माझी हे चेडू ते रात्रीचे रडताले चढ 3 महिने रडत असलेले माझ्या सासूबाईने सांभाळले आणि आता ते तुझ्या प्रेयर आम्ही प्रेयर करतात प्रेयरात तुझ्या भाग घेतला त्यापासून ते बरे आहात. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हांव बॅरीन गेल्ली कामाक भायल्या गांवांत. खरेंच त्या जाग्यार काम बरें असलें आनी त्या घरांतलीं मनशां पण बरीं आसलीं, पूण म्हाकाच म्हजें काम सांबाळूंक येयलें ना आनी हांव तळशीक पडली आनी जेजूक म्हटलें ना जायना, म्हाका म्हज्या घरा व्हरून पावय. जेजूक आर्गा परत एक फावट म्हाका ह्या जाग्यार धाडला देखून. प्रेज द लॉर्ड. नोव्हेंबरान ना बॉम्बे गेल्ली तेन्ना म्हाका इसर सोसूच चडूंक लागलो पनवेलच्या फेस्तावर येयलें. प्रेज द लॉर्ड. लेदराचें तेल हांव हमेस घेवन वयता किसर वॉटरान तेल लायलें मातशें आनी म्हाका चेडवान सांगलें चल तुका हॉलो करता आनी परत व्हरपाक वयता. वय हॉलो करून व्हरता. तर तेणें सांगलें नाका आपूण हांवें म्हटलें नाका आपूण बरी आसा म्हणून. प्रेज द लॉर्ड. आनी जिजूचे हितून बरी आसा आर्गा जिजूक मेळ्ळें. प्रेज द लॉर्ड. हांव गोवायकी दिता म्हज्या 2 जायांचो आनी एका चेड्याची. पयलीं गोवायकी म्हटल्यार म्हज्या व्हडल्या जायेची. तेचे काजार जावन 2-3 वर्सां जालीं तरी ताका भुरगें जाय नासलें आनी हांगासर हांवें ब्रदरीचे रिट्रिटीक हाडलें आनी ब्रदरीन सांगलें तूं भियो नाकाय, तूं प्रेग्नेंट रावतलो आनी एका भुरग्याक जल्म दितलो. भाव भयणी खरेंच ताका आतां फुडल्या मार्चान 1 वर्स जातलें आनी ताका चेडो जाला आनी तो आतां बरो आसा. देखून हांव ब्रदरीक थँक्यू म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तशेंच दुसरी गोवायकी म्हटल्यार म्हाज्या ल्हानग्या जायेचे चेडू खूब ताप येतालो आनी जेन्ना हांवें पिटर अंकलाक सांगलें ब्रदर अंकल तूं तेच्या पासत माग ताका भरपूर ताप येता आनी अंकलीन ब्रदरीक सांगलें आनी मागलें आनी तसोच तेचो ताप कमी जालो. तेच्या उपरांत तेचो कान व्हांवतालो आनी हिंगासर ते मागण्यांक आयले आनी ब्रदरीन सांगलें हिंगासर ल्हान भुरग्याचो कान व्हांवता तो बरो जाला आनी खरेंच भाव भयणीनू तशेंच जालें. त्या म्हयन्या पासून तेचो कान व्हांवचो पुरो बरो जाला. देखून हांव जेजूक आर्गान दिनवास दिता. तिसरी गोवायकी म्हाज्या 2 नंबर चेड्याची. नोव्हेंबरान ताका खूब ताप येतालो. 2-3 डॉक्टर केले तरी ताका बरें दिसनासलें आनी हांवें हिंगा कुडाल पंडिता लागीं एडमीट केलो आनी ब्रदरीक सांगलें ब्रदर तूं ताचे पासत माग आनी ब्रदरीन हांवें जेन्ना सकाळीं फोन केलो ब्रदरीक काम आसलें. ब्रदरीन सांजे फोन करून तेचे पासत मागणें केलें आनी सांगलें भियो नाका 3रे दीस तो बरो जातलो आनी खरेंच भाव भयणीनू तो 3रे दीस बरो जालो. देखून हांव जेजूक आर्गान दिनवास दिता.